मिसाच्या सुरवातेक गीत गावुया A36 पेज नंबर 20 A36. आज लुसिफरना दीस आपलो जुल्म दीस समोर उमथा आद्या देवाक दिन वाचून आपल्या जिविताचे देणे बसोत हे नवेन भिडयता ताचेर देवाचो सुभ आशिर्वाद आमी मागुया. तशेंच वर्जिनिया फेर्नांडीस आमच्या संदेशकारांचे अध्यक्ष थंय बी आपलो जुल्म दीस पाळटा. देवान ताकाय सुभां देणी दिवंक आनी किरीत भाशेन दोतोरींचो वावर ताच्या फुडारीपणा काल आमचे फिरगोजेन बरे भाशेन चलूंक ताकाय देवाचो आशिर्वाद आमी मागुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मोगाल बोयनी बाबानू एकलो जाणार म्हणटालो, यू ओनली लिव वन्स, बट इफ यू डू इट रायट वन्स इज इनफ. आमी सोगलीं एकूच पावट जियेता, पूण बरे तोरी जियेल्यार एकूच पावट पुरो. आयचो सेवादोर आमकां आमचें जिवीत फोळवोन करून बऱ्या मरणाक तयार जावंक हुस्कायता. बरें जिवीत जियेतलो मनीस मरणाक भियेना, कित्याक भावार्थान आपूण मरणा वरवीं आपल्या रोचणार देवाशी पोत्तून वेता म्हूण तो जाणा. सायबीण मायेन आपले संवसारी जिवीत जियेताना सोदांच देवाची कुशी केली आनी ताच्या उतराक कालती आनी विस्वाशी रावली. निमाण्या वेल्यार पोरयान आपल्या पुताक तशेंच शिसांक आपलो सांगात दिलो आनी हे पोरी आपले जिवीत पुरणपोणी जियोन फोलवोन केले. आमी सोगल्यांनी तिचे देखी वरी दुसऱ्या सवे हुस्क्यान बोल्लोली, गोजांक पावतली आनी बरेपण शिपटायतली साक्षीदारां जावन आमचें जिवीत फोलवोन करून, तशेंच तिच्या पुता जेजूक आमच्या जिविताचो माज करून ताका चिकटून रावून एक दीस आमचे सोर्गींचे आवय पोरी सोर्गींचें सूख भोगूंक हे मिसांत कृपा आनी बोल आमकां मागुया. आमची आवय, सुर्गींची आवय, देवाचेर विस्वासून देवाचेर पातयेवन जेली आनी देखून देवान तिका हांगासर कुसूंक दिली ना. तिचें मरण जालें देवाचे मोहिमेंत शांततायेचो अणभव. आज तिचीच मजतीन आमकां सोगटांक तिच्या भुरग्यांक असली शांतताय दी म्हूण आमी प्रार्थुया. आनी जायते पावट घुडी आमी धाकट्या वस्तूंनी इतल्या हुस्क्यान आनी भारान भरून आमी आमची शांती इबाडल्या आनी आमच्या भोंवतणी आसलेल्या गोरजांक इश्टांक आमी तांकांय बी असलींच घुसपा गोंदळांत घातलेली आनी तांची शांती इबाळटली जाल्यार असले आमच्यो चुक्यो ओळखून देवा लागीं एकामेका लागीं बक्षणे मागुया. आयज आमी सांजेचें प्रार्थना करता वो वेस्प करता
आमी स्तोत्रां घेवन हे आमी आतां सुरू करता. पयलीं आमी प्रतिगान म्हणटले हांव, ते उपरांत आमकां खोयर खंयचें स्तोत्र घेवचें तें आमकां सांगतलो. स्तोत्र म्हणटना आमी बसचें आनी प्रतिगान म्हणटना आमी उबे रावचें. Gorib munistaka vulomartha, surves portaka sapathita. आमी बसूया. गीत गाऊया 828, पेज नंबर 14. Gorib munistaka vulomartha, surves portaka sapathita. Sorves por kitlo mofarkur, zakun keyatani poreya. गीत गाऊया 830, पेज नंबर 15. 830. Sono devagayan kula
munchanu te vakayan korang lasani sorves porang vakanan sokya munchanu te vakayan korang Hoy maninam ogal papa Hoy maninam tachaputa Hoy maninam ochitatya Rika deva nova nova Alleluia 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 Sorvespor kitlo movarkod, zakun keyathani poreya. Tace sovea surketlyar, munis kitlo paki. Basuya. Git Kavuya, F8, page number 89. F8. Papaci moi mei, orgot cura. Papaci moi mei, orgot cura. Jesus omi, Jesus omi. Te face sul core staci, dori deva vorbi, Jesus borai, da coilina. अपना लिगु ताली करू सबला चिरूप दाने मुचावरी सकुर सालो lanvi kato palu salo kursar moro puriali chisulani kato salo Dekut sorkar takaulu Somliana varmoros vorbi unau taka papandile Sorkar prithvi norkar ligun Chisu nawang sugyuru Sakimi mota noman purta Papak moi ma voi bo bo bu Soglio chico por god god Now Jesus omi Papa shoy me or god gora Papa shoy me or god gora Jesus omi Tace sovea srohoketlyar, munis kitlo paki. Prarutuya, kaklutsara deva, ani bosok tu chimburki, देखून तुझे पुताच्या वयचो गुडास करताना तिचे विणवणेन आमच्यो सोकतायेंत आमकां बोळ दी म्हूण आनी आमचे कोडेपणांतले आमकां सोडूय म्हूण आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक Amen. पयलें वाचप
इतिहासाच्या पयल्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी देवाचे आर्पेत आपणे तयार केल्ल्या जाग्यार दवरूंक दाविदान सगळे इस्रायल पोरजेक जेरुसल्यान एकठांय केली. दाविदान आरोनाच्या तशें लेवीच्या पुतांक आपयलें. सर्वेस्पराच्या उतरा प्रमाणे मोइजेसान फर्मयलेलें तशें लेवितांनी आपल्या भुजांचेर दांड्यो धरून देवाचे आर्पेत वेली. तांच्या भावांनी किन्नोऱ्यो, वेणू आनी कांसाली आनी वाजोंत्रां घेवन कुशालकायेन गितां कोचचीं म्हूण दाविदान लेविताच्या फुडाऱ्यांक सांगलें. तांणी देवाची आर्पेत हाडली आनी दाविदान बांदलोल्या तोंबून दवरली. आनी ताणें देवाक होम आनी शांतीचें योद्न भेटयलें. आनी होम आनी शांतीचें योन भेटयतच दाविदान सर्वेस्पराच्या नांवान लोकांचेर आशिर्वाद घालो. देवाचें उतर हें आमचो जबाब जावन दी. तुज्या विसवच्या जाग्यार चोडून वच सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुज्या विस्वासाच्या जाग्यार चोडून वच सर्वेस्परा. एफ्रेतान आर्पेट आसा म्हूण आमी आयकलें. लारामाच्या मैदानार ती आमकां मेळ्ळी. तो तिकान करता थंय आमी वचुया. ताच्या पांयाच्या मणय मुखार सरपट पडुया. जबाब, तुज्या विसवाच्या जाग्यार चोडून वच सर्वेस्परा. तुजे यादनीक प्रमाणीकपण चलूं आनी तुजे भोग आनंदान उल्हासूं. तुज्या शेवका दाविदाच्या मोगा खातीर तुज्या माकलोल्यांक भायर घालूंक नाका. जबाब, तुज्या विसवाच्या जाग्यार चोडून वच सर्वेस्परा. खरेंच सर्वेस्परान शियोन शार विचून काडलां. तेंच ताका जाय आपल्या तिखान करूं. हांगा हांव सदांकाल जियेतलो. हांगा म्हजें बिराड करूंक हांवें येवजिलां. जबाब, तुज्या विसवाच्या जाग्यार चोडून वच सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy, soy. सर्वेस्पराक जोय जोय. देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक जोय. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy, soy. Sorvespor तुमचे सोवे आसू. तुमची सोवी आसू. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान. Ujma tuka sumia. जेजू लोकांचे उरपंचे लागीं उलयता थंयच आसतना लोकांच्या जोम्यांतले कोण एके बायलेन व्हडल्या ताळ्यान ताका म्हणलें, तुका सांबाळलो तो कुसवो आनी तुका दूद दिल्लें तें व्हड्डें भागी. पूण ताणें म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी सांबाळटात ती ओदीक भागी.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Makani Duka Krista. मोगाळ भावा भयणानो, एक काणी तुमच्या दोळ्या मुखार दवरता. एक दादलो एके न्हंयचे देगेर रावतालो आनी त्या न्हंयचे उदक तो आपल्या दिसपट्ट्या जिविताच्या वावरांत तो वापरतालो, आपल्या घराच्या वावरांत वो हेर त्या उदकाचो तो उपयोग करतालो. आनी जेन्ना एक दीस तो त्या न्हंयचे देगेर गेलो तेन्ना ताणें थंय एक सोबीत फुलाचें झाड पळयलें. ह्या झाडाक एक सोबीत एक युनीक फूल फुल्ललें आनी तो त्या फुलाक सारको भुलता. तें आख्खेंच फुलाचें झाड तो उमटिता आनी व्हरोन आपले बागेंत तो रोयता. हें फूल फुलता त्या उपरांत ताजी दुसरीं फुलां जे बोंगे आसले ते फुलतात आनी हें पळोवन ताका खूब खुशालकाय भोगता. तशेंच ताच्या घरच्यांकूय ताका मेळूंक येतले ताजी इश्ट सोयरीं हांकांय तें फूल पळोवन खूब खुशालकाय भोगता. पूण एक दीस एक अकस्मात एक वादळ उपरासता, एक मोठ्ठें वारें थंयसर मारता आनी ह्या वाऱ्यान सोबार झाडां हुमटून पडटात. तशेंच ह्या वाऱ्यान हें फुलांचें झाड हुमटून पडटा. तो मनीस बेगीन बेगीन तें झाड परत रोयता पूण तें झाड परत पाळांक घेना, तें मोत्ता. हें झाड मेलें म्हूण हो मनीस दुखी जाता. परतून त्या न्हंयचे देगेर तो वेता आनी पळयता असल्या फुलाचें झाड आनीक आसा काय थंय, ताका आनीक मेळ्ळो ना. हो मनीस सारको दुखी जाता आनी ताचें जिवीत तो सारता. सुमार 1 वर्सा उपरांत जें झाड रोयलोलें थंयसर त्या फुलांत आसलेलीं बियां पडून सुपुल्लीं ह्यो बियो किल्लोल्यो आनी सुपुल्लीं झाडां किल्लोन आयिल्लीं. तेन्ना हो मनीस परतून खुशाल जाता आनी ह्या फुलांची जे बियो किल्लोल्यो त्यो रोंपयो आपल्या घरच्यांक, आपल्या इश्टांक, आपल्या शेजाऱ्यांक तो वांडटा. भावा भयणानो, ही एक काणी घोडेक, पूण आमच्या जिविताचे कितें तरी सोत आमकां उक्तें करता. आमी दर एकलो मनीस ह्या संवसारांत जल्मता. एका कुटुंबांत आमच्या आवय बापाय बरोबर आमच्या भावा भयणां सांगाता आमी वाडटा. आमच्या बेसा प्रमाणे आमी आमचें जिवीत जियेता. आमच्या जिवितांत आव्हानां येतात, मोड येता, असले सोबार तरेचे अणभव आमकां मेळटात. पूण एक सोत जें आमच्या जिवितांत जें कोणाच्यानूच आडावंक जायना तें म्हणल्यार मरण. भावा भयणां, दर एक मनीस जो संवसारांत जियेता आनी तो एक ना दीस मरताच. हें मरण आमकां दाखयता की आमी ह्या संवसारांत सासणांक रावंक येवंक ना. वी आर नॉट कम टू बी परमनंट इन द वर्ल्ड, पूण आमी ह्या संवसारांत यात्रेकारां. आनी होच आमच्या क्रिस्ती जिविताचो हेतू. क्रिस्ती मनीस मरण जिविताचो शेवट म्हूण पळयना, पूण एका नव्या जिविताची सुरवात. आनी नवें जिवीत म्हणल्यार कितें? सुर्गीचें सूख देवा सांगाता सासणाच्या सासणांक ताका पळोवंक, ताका अणभवूंक. आनी हें सुर्गीचें सूख आमकां जेजू क्रिस्तान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवनपणा उद्देशी दर एकल्याक आमकां जोडून घेतलेलें आसा. ताका लागून आमचे क्रिस्ती जिविताचो बोरवासो होच. सुर्गीचें सूख, सुर्गीचे राजाची खुशालकाय हें म्हज्या जिविताचें आशा जाता. आनी हे आशेक हांव म्हजें जिवीत त्या बेसा प्रमाणे मांडून हाडटा, देवाचेर पातयेवन आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान. प्रितीच्या इश्टांनो, जरी तर आमी सुर्गीचें सूख जोडटले, स्वर्गार आमी आमचें ठिकाण करतले जाल्यार संवसारांतूच ही पावलां आमी मारूंक गरज म्हूण कालच्या दिसा आमी नियाळ केला. आनी मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत 25 आवेस्वरांत 30 वळी थंयतान जेजू आमकां कोण भाशेन आमी सुर्गीचें राज जोडूंक जाता तें दाखयता. हांव भुकेल्लो, तुमी म्हाका पिवंक दिलें मू. हांव तानेल्लो, तुमी म्हाका उदक पिवंक दिलें मू. हांव विंगडो आसलो, हांव वाटसुरो आसलो,
तुमी म्हज्या आदाराक पावल्यात मू प्रितीच्या इश्टानो असल्या ल्हान ल्हान कोडण्या उद्देशी एक फोळवून जिवीत जिवन आमच्यान सुर्गीचे राज जोडूंक घेवंक जाता आनी हाची खात्री म्हणल्यार कोण गाय देवूच आमकां एक खात्रेचो नमुनो दिता आनी ती म्हणल्यार आमची सुर्गीची आवय अंकवार मारिया जी परब आमी समोर उमता अंकवार मोरेक स्वर्ग कुडी आत्म्या सयत देवान स्वर्गार व्हेली हो गूट आमी समोर उमता आनी एक हो गूट जो अंकवार मारियेच्या जिवितांत हे आमचे भावार्थाचे सोत आमकां दर एकल्याक ही खात्री दिता आमच्या पुनर्जिवनपणा दिसा जें कितें आमचे सोवें घडटलें तें देवान मारयेच्या जिवितांत घडून हाडलें कित्याक देवान तिच्या जिवितांत हे घडून हाडलें गाय कित्याक तिणें आपलें जिवीत देवाचेर पातयून एक फोळवंत जिवीत ती जियेली प्रितीच्या इश्टानो आयच्या वाचपांचेर आमी नदर मारुया आयचे पयले वाचप आमी इतिहासाच्या पुस्तकांत पयल्या पुस्तकांतले वाचप आमी आयकलां आनी थंय आमकां देवाचे आर्क पेटेची खबर मेळटा द आर्क ऑफ द कवनंट आनी इस्रायल पोरजेच्या जिवितांत हो देवाचे आर्क पेट म्हणल्यार देवाचे आसने तांचे बरोबर द आर्क ऑफ द कवनंट वॉज द प्रेजन्स ऑफ गॉड इन द्या मिड्स आनी जरी तर आमी ह्या दिसांची वाचपां आयकल्यात जाल्यार कोण भाशेन हे आर्क पेटे उद्देशी इस्रायल पोरचेन जावं दुस्मानाचेर जोयत वेले जावं ह्या आर्क पेटी वरवीं ती बासेल्या देसांत प्रवेश केलो हे आमी नियाळ केला प्रितीच्या इश्टानो जशें म्हणलां आर्क पेट जावन आसा देवाचे आसने इस्रायल पोरचे मदें आयज हेच देवाचे आसने आमचे मदें आसा ताबेरनाकलान आमचो जिवो जेजू ताचे आसने आमी अणभवता पूण हिंगाच आसा गाय आमचो जिवो जेजू तुज्या इश्टानो दोन दुताच्या इतिहासांत जरी तर आमी वाचल्या जाल्यार बागयोन स्तेवां तो म्हणटा आयज देव मनशाच्या फातरांनी बांदलेल्या मंदिरांत जियेना पूण दर एका मनशाच्या काळजांत तो जियेता दर एकल्या आमचे काळीज जावन आसा देवाची आर्क पेट ईच ऑफ आवर हार्ट इज द प्रेजन्स ऑफ गॉड तर देव जिवो देव तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत जियेता हे सोत ही जाणविकाय आमकां आसची गरज आनी जेन्ना देव म्हजे भितर जियेता जाल्यार दुबावा विरेत म्हजें जिवीत फुलवंत जातलेंच जेन्ना हांव ह्याच बोरवाशान जियेता हेच खात्रेन जियेता की देव म्हज्या जिवितांत जियेता तेन्ना हांव वायट करूंक सोडटलो हांव म्हज्या असोगतायेचेर जोयत व्हरूंक शकतलो म्हज्या भावा भयणीच्या मोगांत हांव जियेतलो म्हजें जिवीत एक मोगाचें समुदायीक मोनाचें देवाचेर पातयतलें जातलें आयज होच उलो आमकां आमच्या जिवितांत देवाचें जिवें आसनें अणभवून आमचें जिवीत फळवंत करूंक आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी मारयेची खबर आयकला बाबा भयणानो आमचे पवित्र सोबेन आमी अंकवार मारयेक मान दिता कारण ती जाली जेजूची पयली आनी सगळ्यावन उत्तम शीस शी वॉज द फर्स्ट अँड द मोस्ट परफेक्ट डिसायपल ऑफ जिजस ह्या कारणाक लागून आमी तिका मान दिता आनी हेच सोत जेजू आयज आमचे दोळ्या मुखार दवरता अंकवार मारिया सुदैव न्ही फकत तिणें जेजूक जल्माक हाडलो म्हूण जेजू म्हणटा वय तिणें म्हाका जल्माक हाडलो ताका लागून अंकवार मारिया बागी पूण ताचे वोन अदीक ती बागी कित्याक तिणें आपल्या जिवितांत देवाचें उतर आयकलें आपल्या जिवितांत देवाचें उतर तें पाळलें हातून आसा मारयेचें व्हरतेपण देवाच्या उतराक ती उक्ती रावली आनी आयज होच उलो आमकां दर एकल्याक देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून आनी थंयच थांबूंक न्हय तेच देवाचें उतर आमच्या जिवितांत पाळूंक आनी अशें करून आमी आमचें जिवीत फळवंत करतले बाबा भयणानो ह्या नियाळ्यांतल्यान आमच्या जिविताक आमी कितें व्हरुया 3 कल्पना तुमच्या दोळ्या मुखार हांव दवरतलो पयले सुवातेर बाबा भयणान आमी जाणो आमी वावराच्या जाग्यार वा आमी स्कॉलाक आसतना तेन्ना आमचे कडेन आयडेंटिटी कार्ड आसतले आमचे ओळख पत्र म्हूण आसताले आनी ते आयडेंटिटी कार्ड पळोवन कोण म्हूण दुसऱ्यांक खबर मेळटाली
हो भुरगो हें भुरगें ह्या क्लासींतले, हो मनीस हो वावर कोता, हो ह्या गांवचो. पिच्या इश्टांनो, आयज आमचे क्रिस्ती आयडेंटिटी कार्ड कितें करुया. आमी दोन दुताच्या इतिहासांत दुसऱ्या आवेस्वरांत वाचल्या जाल्यार त्या लोकांचे भावपणान जियेल्लें जिवीत, तांचो भावार्थ जो ती जियेताली, एकामेकाच्या हुस्क्यान ती जियेताली, सगळे भागां ती दवरताली, हातूंतल्यान लोक ती क्रिस्तांव म्हूण ओळखूंक पावल्या. तांणी व्हडलो पेरगांव घालूंक ना, आमी क्रिस्तांव, पूण दोन दुताचे इतिहास आमी बारीकसाणेन वाचले जाल्यार दुसऱ्या लोकांनी तांकां पयलेच फावट क्रिस्तांव म्हणले. आयच्या ह्या आधुनीक समाजांत जंय वेगवेगळे तरेचे वायट, वेगवेगळे तरेचे ओनीत, वेगवेगळे तरेन भ्रश्टाचार, वेगवेगळे तरेन पातक भितर सरलेले आसा, थंय आमी क्रिस्तांव म्हूण दाखोवंक गरज. आयज घोडेक आमच्या नांवा उदेशी, आमच्या जिविताचे वागणुकेंतल्यान थ्रू आर लायफस्टायल, आर कल्चर, घोडेक आमच्या फेस्तां परबां उदेशी आमी दुसऱ्यांक आमी क्रिस्तांव दाखयता, पूण हातून आमचें वर्तेपण ना. आमच्या शेगुणी जिविता उदेशी, आमच्या क्रिस्ती जिवीत आमी फुलवून जियेता तेन्ना दुसरो आमचो लोक, दुसऱ्या धर्माच्या लोकांक म्हणूंक जाय, हो मनीस क्रिस्तांव, हो आमचो भाव क्रिस्तांव, ही आमची भयण क्रिस्तांव. आयज भाव भयणीनो, आयच्या काळार हे आमचे मुखार एक मोठें आव्हान. आमच्या जिविताचेर नदर मारया. म्हज्या जिविता उदेशी दुसरो म्हाका क्रिस्तांव म्हूण ओळखूंक पावता काय. दुसरे सुवातेर भाव भयणीनो, आमी संवसारांत एकूच फावट जियेता आनी संवसारांत आमी कांयच घेवन येना आनी कांयच घेवन वचना, पूण एकूच आमी कितें दवरता तें म्हणल्यार आमची बरेपणां. आमच्या कुटुंबांत जी बरेपणां आमी करता, आमच्या समाजांत, आमच्या समुदायांत जी बरेपणां आमी करता, तीच आमी ह्या संवसारांत दवरून वेता. आनी ह्या बरेपणाचो फळ आमच्या उपरांत येतली पिळगी अणभवतात, ती धादोशी जातात. भाव भयणीनो, आमच्या पुर्वजांनी काय बरी आमचे भांडार आमकां दवरलेले आसले. आमची सृश्टी, आमचे सैम ह्या गांवांत काय कितलीशीं आमची शेतां भाटां, कितलेशेच आमचे आगोर, कितल्योश्योच आमच्यो न्हंयो आमच्या पुर्वजांनी आमकां दवरल्यात. तांणी दवरले म्हूण त्यो आमकां मेळ्ळ्यो. आयज आमकांच विचारुया, आमचे फुडगे पिळगेक, आमच्या येतल्या भुरग्यांक, आमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक आमी कितें दवरून वेतले. हें जालें संवसारी म्हणल्यार. आमच्या बऱ्या जिवितांतल्यान आमी आमच्या भुरग्यांक कितें दवरता काय. जशें म्हणलां, वी लीव ओन्ली वन्स, बट वॉट वी लीव बिहायंड इज आर गूड मेमरीज, आर गुडनस. आमच्या मरणाच्या वेळार लोकांक अशें म्हणूंक आमची आशा आसूं न्ही, हो पळय एक बरो मनीस संपून गेलो, जायते बरें ताणें केलें. आनी अशें लोकांक म्हणचें तुजें सोवें आनी म्हजें सोवें अशें केन्नाच घडचें न्ही. बरें जालें हो मनीस मेलो तो. एक बरें जिवीत जिवन एक बरें मरण आमी आशेवया. आनी तिसरे सुवातेर भावा भयणांनो, जशें हांवें म्हणलां, इस्रायल पोरचेन देवाचे आसने तांचे बरोबर आसले. दे एक्सपिरियन्स द प्रेजन्स ऑफ द लिवींग गॉड इन देयर मिड्स. The greatest tragedy of our time today is that we have failed to recognize that God is with us. आमचे व्हडले दुर्दैव आयच्या काळार देव संवसारांत ना, देव पयस खंय आसा, वो देव नाच असले मनांत आमी जियेता, असल्या मनांत आमी आमचे कार्य आमी करता. आनी ताका लागून भाव भयणांनो, वेगवेगळे तरेचे वायट, वेगवेगळे तरेची आव्हानां, वेगवेगळे तरेचे निसणटोण आमी करूंक पावता. आयज ह्या वाचपांतल्यान आमकां हें थावें घेवया, देव आमचे मदें जियेता. गॉड इज प्रेजंट विथ अस. म्हज्या जिवितांत पयले सुवातेर तो जियेता. आनी जेन्ना हांव होच अणभवान हेच खात्रेन जियेता तेन्ना म्हजें जिवीत ह्या खात्रे आड वेचें ना. ह्या देवाच्या आसल्यान म्हजें जिवीत हांव फळवून करतलो. तुज्या इश्टांनो, आमचो सोमी जेजू क्रिस्त जाणें आपलें जिवीत, आपलें मुण्यारपण फळवून केलें आनी आपल्या कोश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवनपणा उरी आमकां दर एकल्याक स्वर्गीचें सूख, स्वर्गीचें राज जोडून घेतलें. तो ह्या आल्तारार हाजीर जातलो. ताचे कडेन हीच कृपा मागुया. सायबा, म्हाका दी ती कृपा म्हज्या जिवितांत तुका अणभवूंक, म्हज्या जिवितांत
तुजें आसणें उणभवून म्हजें जिवीत तुजे भाशेन तुजे आवय भाशेन फोळवून करून एक दीस तुवें म्हाका निर्मिलाय तें सुर्गीचें सूख संतोशान भोगूंक पावूं. सगळे आमी उबी रावया. आमचो देव कोण वाडो आमी जिवितांत बरें करूंक तो आमकां आदार दिता. ताचेर पातयेवन आमचे मागणे वेळार देवा मुखार आमी घालुया. आमचे पाप सायबान बिस्मानी आनी यादनिकांनी जेजूची काळीज आपणावन आपले पोरजेक जेजूचे रूपकार ते जावन बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे मागणे आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी नागरिकाचें बरेपण मनान दवरून निती आनी स्वता खातीर सदांच ते उबे रावूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. तो याड बाप कोविड पिडेक लागून कोश्टवतात तांकां आनी तांचे फामिलीक भलायकी कुरपा आनी पिकोवणी बापा लागीं मागुया. तो याड बाबा आमची मागणी आय आमची मागणी आय बाबा. आंकवार मारये बोरी ह्या महामारी वेळार दुसऱ्यांच्या आदाराक पावूं आमच्या उतरांतल्यान दुसऱ्यांक बरेपण आनी बरवोसो दिवंक बापाचो आदार आमकां मागुया. तो याड बाबा आमची मागणी आय आमची मागणी आय बाबा. बोमोगळ बाबा किरकोळ आमची मागणी आमी तुजे फुड्यान दवरल्यात. कोनवडेन आमच्या मागण्यांक कान दी आनी आमच्या जिवितांत आमीच तुजे उपकार जावंक तूं आमकां शिकय. तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बापाक आमची दाना उबारतना गीत गावया. C30 रुपे भांगर मागिनाय पेज नंबर 41. C30. Bagar magina aku sosa tu sosai ba amchi kaza tu kaza kushi wapun dina duka amchi kaza तुझ्या मोगान आवडेगा आमची गाजा उबारता. तुझ्या मोगान आवडेगा. म्हज्या बाबा भयणीनो हे मोज्यांनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जाल्यार प्रमाण मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान
आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे नाके पवित्र विचाराक सर्वेस्पोर बांधून घेवंक. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुताच्या आवयक खेरीत मान दिवंक हे वेदी बोंथणी संतोशान आमी एकठांय जाल्या. ह्या बासोतीन देणी आमी तुका भक्तीन समर्पीत हांव आनी तुज्या हातांतली परतून घेता. ताचे वरवीं आनी सायबीण मायेचे विणवणेन तुज्या देवीक जिवान दिसान दीस आमी ओदीक बरो म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजा उबारूया. आमी ती सर्वेस्पोराक उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. उयोशी आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, तुझ्या भक्तांच्या वैभवा खातीर तूं अजापूत म्हूण ओळखून आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नेतीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बाग्यून तांकवार मायेचो भक्तीन आज आमी उगडास करता आनी तिचें दिनवासणेचें गीत गावून तुजी कणवडे आमी वाखणटा. शेकांचेक प्रितुमेचेर कितलीं वर्तीं तुजी विजमिता. सर्व काळी मनशांताय कितल्यो प्रेमी तुजी दोळाय. तुजे ल्हानवीक चाकुरणीचेर काकलुतीन तुवें नदर घाली आनी असो सोडवणदार मनशाक कुळाचो तुजो पूत जेजू क्रिस्त आमचो सोमी तेचे वरवीं आमकां फावो जालो. ताचे उदेशीन देवदूतांचो दरबार संतोशान तुका वाखाणटा स्वर्गात. तांचे वाखाणणेक आमचे थाळे मेळून आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Don palazzo sorvespor tu. Ovid, Ovid, Ovid. Don palazzo sorvespor tu. Surgari sonsa volea, tuja vojvova. Surgari sonsa volea, tuja vojvova. Usolgi, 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 dokazoj cud. Solvespor acelavi, jedna taka cud. Solvespor acelavi, jedna taka cud. Usolgi, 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 dokazoj cud. बापा, कोरोसूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जो. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोस्ट मरून सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपले शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपले शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची खास. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत हें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासा कुराक. Bavartato good for good to you. Somiaci su tuci moronavi.
जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजू कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या बरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो गुडास को आनी फ्रांसीस आमच्या बागेंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरमाचो दरमेल्यान ते आमच्या बाबा भयणाची काकूट को तांकां आनी जे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामोड पडींक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माई सांगाती तिच्या पोती बागेन झुजे बागेन धरून दुथा आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेसू आमच्या सुडबंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलें प्रार्थन धीर घेवन आमी बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां उगोस आनी आमकां ताळमेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितान सोस काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाच्यान अत्रेकता. तर आमकांचे उदार काकृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदूतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबी आसूं. तुमचे सोबी आसूं. एकामेकाक शांती दियात. संसाराचे पापकातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पापकातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाचे शरीर संसाराचे पापकातले आमकां शांती दे, आमकां शांती दे. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेताव ती आमचेर जोडटी आनी कास साडिना जावं पूण तुजेच काकृतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकी आनी अको दी. ही देवाची शेळी हो तो जिवो जेसू जो सोगटांक आमकां आपल्या देणेनी भरता आनी आमकां पवित्रतायेन सांबाळटा. हो जेजू आमच्या काळजांत येता ताका शेवंक तयार जाल्या ती आमी सुभागी. सुमिया तुवें म्हज्या भितर येवचें
हें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेसूक आमच्या कालसान घेतना कित गावुया D2 आमी सोगलीं एक पेज नंबर 47 D2. आमी खुमन्या घेवन घेतना आमी सदां करता तशेंच आमी करचें. याज्ञिकाशी पावचे आदीं तुमी तुमचें मास्क दिवचें आनी खुमन्या घेतल्या उपरांत मागीर परतून तोंडार हाडचें.
Git gavuya W16 Mozo Otmo Sorvesporag Wakanta, page number 272, W16. Sugribi Ravya. Aplo bolista tubarun sorvispor, Karzan monan gordur tolyan kathaundaita. Podvedarang sodra voile sheutita, Lanvi kankto maye mokan boirkata. Prarutuya. Kon varya bapa, Bayu tankvar mare kami manditana, Tu vienam kan surgince jeuna dadushi,
केल्याय देखून आमी संतोष बोरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका तो उलो मारता तेच आंकवार मायेची देख घेवन तेचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवंडाराची भोगतीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी यानी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी फाल्यां असुम सायबणीची परब पयले मीस 6:30 वाजता दुसरे मीस 10 वाजता पयले मिसाक रोमाबाट मडसाय आनी बोंदीर आनी दांचे मिसाक व्हडलें बाट आज आमी मारिया शांततायेन आसलेली फाल्यां तिका देव स्वर्गार व्हरता ह्या आयच्या दिसाची शांत परब आमी पाळटा तुमच्या जिवितांत देव तुमकां ही शांततायेची देणी सुबापणी दिवं सर्वेस्पोर तुमचे सव्वी आसूं तुमची सव्वी आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो शुभ आशिर्वाद घालूं आमेन जेजूक आमच्या काळजांत आमी घेतला आमचें जिवीत फोळवण करूंक वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे वडोवकार Shorter Kitgawiya T21 page number 213 T21 Tuja dira